आणि पवित्र रत्नाचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र रत्नाचो एकवट तुमचे सुवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो बो वर्त्या या सुवातेर आमी हांगासर जमल्या सर्वेस्पर देवाक अर्गां दिवच्या. ताणें आमचो मोग केला आणि ताच्या मोगा मुखांतर ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी दडला आमाचो मेस्तांक बाचावी करच्याक सडवून लाभोवच्याक. तर ह्या पवित्र सुवातेर आमी आसतना आमच्या सर्वेस्त इराद्या पासत आमी मागया. प्रत्येक जावन आयच्या शुभ वातेंत आमी आयकता मोरी देवाची स्तुती गायन करता. म्हणजे तिच्या जिवितांत केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर, सर्व देण्यां खातीर, सर्व बेसावां खातीर देवाक ती अर्गां दिता. कित्याक देवान जें कितें बसयलां ते तिच्या जिविता मुखांतर फावो केला म्हणलो तो एक संतोष तिचे थंय जाता. त्या देखून आमी देवाक स्तुती गावया आनी त्याच जेजूची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमकां समेस्तान तो सुदेव आशिर्वादांनी बरोवन मागया. आनी हे पवित्र मिसाचें बलिदान फावो ते बरी आमी भेटोवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगत आमी म्हणया. हांव सर्वदेवा देवा आनी तुमकां आबोवणिल्लो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध. ह्या पासून बरें सांगपाक मेळ्ळी सगळ्या आनी तुमकां आबोवणिल्लो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती राखून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदा देव आमची काकुळट करून आणि आमची पदकां मुखसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावून आमेन. सोमिया काकुतकर, सोमिया काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, सोमिया काकुतकर, सोमिया काकुतकर. प्रार्थुया. बापा सव देण्यांच्या दातारा आमच्या सगळ्यांनी आमी सगळी तुवें दिल्लें देणें म्हणून आमी जाणाव. तुज्या मीत मेर नासलेल्या बळेपणाचो उपकार ओळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळे शक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवीन आमेन. त्या दिसांनी हान्नान समूएलाक पानो सोडयतस तिणे आपणा सुवें 3 वर्सांचो एक पाडो, एक एफा पीठ, एक चामड्या पतेंबोर दातांसरो घेवन ताका शिलोवन तो सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तवळ ल्हानच आसलो. पाड्याची बली भेटोवन जाल्या उपरांत तांणी भुरग्यांक एलिशी व्हेलो आनी हान्नान म्हळें, सायबा तुज्या जिवाचो सपूत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवस. ह्या भुरग्याक हांवें मागलो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो आनी थंय तांणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परातय संतोसता म्हजें काळीज. म्हज्या देवासुवे मेळटा म्हाका बोळ घटाय. म्हज्या दुस्मनाची पर्वा करिना कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण संतोसता. सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय म्हजें काळीज संतोसता. बळवंताचें दोंडू मोडून पडलें पूण अस्कत्यांचें बोळ वाडलें. पोट भर जेवतले ते दिसपडते ग्रास सोडूंक वेतात. भुकेन मरतले आनी आनीक कश्ट वावूंक काडिनात. वांसडी जावन असली 7 पावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्यांची आवय खाता भुसवण ना. सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. फोंडाक देंवयता आनी थंयतान वयर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता. तोच धरणीक शेवटायता आनी उखल उबरता. सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय संतोसता. धुळीन ती दुबड्या दट्ट्यांक तो उखलता. गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा. कुवारा मदें तांकां बसयता. मानाचें शिंयासण जण एकल्याक नम्यान दिता.
सर्वेश्वरा आमच्या चारोकते म्हजे काळीज संतोषा. हालेलुया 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 हालेलुया. जनांगाच्या राया आणि भव्य सभेच्या बुन्यादी फातरा ये आणि दुळींतावून रचलेल्या मनशाक सोडय. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सभ्यासो तुमचे सभ्यासो. सान लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या. तवळ मोरी म्हणा लागले म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान बुडता. कित्याक आपल्या किरकोळ चारांदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून या फुडा सर संतत्यो म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे पासत विचित्रां कामां केल्यांत भाग्यवंताचें नांव आपणा भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळटू संततेतावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्याक ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजान बोडपण चिंतलेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक ऊंस आसनातावन ताणें सकलां घाल्यांत आनी किरकोळांक ऊंस उबारल्यान. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यान. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवर दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक सदां काळ. मोरी सोडून 3 महिने एलिझाबेथ संगता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटेक गेली. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाच्या नाईच्या शुभ वार्तेतावन एक विषय मरी आमकां शिकयता. जशें मरयेन देवाचें स्तुती गायन गायलें तशेंच आमकां हर एका दिसा सदांच हर एका घडये देवाची स्तुती घेवंक आमकां उलो दितेत आसा. विविध रितींनी देवाची आशिर्वादां देवाची बेसांव आमी जोडल्यांत आमी वगेच रावनाशें देवाची स्तुती करीशें ताका अर्गां दिशें ताका दिनवासनी दिल्ल्यांत आमी देवाची बेसांवां कितें आसात ते आमी मेस्ते रावूं आनी हर एक दीस ताका कलत्या काळजान आनी भोव वर्त्या मनांत जियोंक आमी मुखार सरतल्या. तर आमचे मिसाचें बलिदान देवाक स्तुती करूं ताची दिनवासनी करूं आनी सदांच ताच्या मोगान जियोंक आमकां आदार दिवं. ह्या वेळार विशेष रितीन मागीर हे मीस आमी दवरले. आमचो जोनाल्ड हांगासर फाटल्या 7 वर्सां काम कर सेवा दिवन येवच्या हप्त्यांक गांवाक पाठिवेच्या संदर्भात अर्घ मीस दवरले. येवंक जावंक ना कोण ना जाल्यार ताजे पासून ह्या वेळार मागया आनी उपरांत आमचो बोवार्थ आमी कळ करुया. सदांच म्हणया सतमंताक देवा सर्वदा बापा सगळ्यांनी विचार करा आनी जेजू ख्रिस्ता बचयला सुद्धा आमच्या सुन्या सोबत मेरेगे सलो आमच्या मरितान जन्मलो वंशले ताणे कसुसले ताका तो मेलान ताकाली केपिलो तो मेलान देवलो तिसरे सामेलान तो परतून चोलसलो सदां सडलो सर्वपदवेदार देव बापाच्या उशा बसला थैतांची वेलवेलाची करतलो सद्मंता पवित्रत्म्या कथोलिक सभे पत्रांचे ऐकतात पत्रांचे गोसले कुडीचे जीवन सदाचे जीवित आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिवीत असो उंडो जातलो. सस्नाच्या सस्नाक देवाचे सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो वायन आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां सस्नीक पिवन जातलो. सस्नाच्या सस्नाक देवाचे
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेत्याक सर्वस्वर मानून घेऊ. बहु मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारां खातीर हो वाखडणेचो यज्ञ तुका आमी समर्पिताव. आमकां फावो नासता तुवें दिल्या ती देणी तुज्या नांवाचे महिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वस्पराते उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयाशाने करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारा करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं अंकु आमरेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. आनी ताणें तुजी खुशी फाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी सुमेस्त भक्तां संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन एकाच थाळ्यान आमी म्हणटा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्व तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स. नव्यानी ससनी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षार मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत हें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पवित्र सभेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पियर बत्तीसता आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या येजके वर्गा बराबर तिका प्रिते मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवसो धरून मेल्यांत आमच्या भावा भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गातेन मेल्या सोमेस्ता परसळेत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. ओंकार मुरये देवाचे माये संगती, भगवो जुजेतीचो पती, भगवन धर्मदूत आनी सोमेस्त सता भक्त संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंगन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. जसे मरियेन देवाची स्तुती गायन केलें, सगळ्या उपकारांक तिणें अर्घां दिली. आमच्याय जिवितांत देवान केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर, बेसावां खातीर
अर्गान म्हणूया आणि सोम्यान शिकयलेले प्रार्थना आम्ही मागूया. आमच्या बापा स्वर्गीयच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज येऊ, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारान जाव. आमचो दीस पडतो ग्रास आजून काली, आणि आमी आमची चुकलेल्या आमोशिता तशी आमची पातकां बरोस, आणि आमकां ताळणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायतंतली आमकां निवार. दया करून या जिवितान समज आमकां दी. सर्गींचे भागने आमच्या सर्वंद राज्य क्रिस्ताचे येणे बरोबर शाळेत रेखतेल्यांक आमकां तुझे उदारका कुळतीन सर्पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय. किती आगस वडकी पदव्यान महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्तातून तुझ्या धर्मदूतांगळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुझ्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आणि तुझे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांभाळ. तुझी येता आणि राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे असो. माय मग सुगृत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमचे कापूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमचे कापूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमका शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाका पहिल्यांत आम्ही सर्व सुभागी. सुम्या तुझे म्हाका बनवना, तुझ्या पुत्रास म्हाका भलायकी मेळटलेली. म्या म्हाका बगवून कर. क्रिस्ताच्या कोडी म्हाका बचाव कर. क्रिस्ताच्या रक्तानो म्हाका घड करा. क्रिस्ताच्या कष्टनो म्हाका सांभाळा. हे बऱ्या जेजू तुझे क्रणे आयक. तुझ्या गायांतय म्हाका लिपय. तुझे तान म्हाका वेगळो जावंक सोडी नाका. कोट्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सांभाळ. म्हज्या मरणाच्या वखदा म्हाका आपय. तुजे सरशेन येवंक म्हाका फरमाय. तुझ्या भक्त संगता आम्ही तुका वर्णूक ससनाच्या ससनाक. आमेन. एक घडी भरून सोम्याची स्तुती आम्ही करूया. ताणे आमचे वयर तुझ्या सर्व बेसावां खातीर आमच्या कुटुंबाचे ताचे बेसावां उपल्यांत आमच्या जिवितांत आमचो भवार्थ घट करीशे आमकां धैर्य दिला, कृपा दिल्या. मोरये संगता एक घडीभर मौन रावन देवाची स्तुती आमी करूया. अर्गां ताका आमी पाठवूया. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमचे उपकार इमोवन तुजे थंय दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयली आनी ती संस्कारून तुज्या पुताचे कुडी रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां दोशी केली. ह्या आत्मीक पोशणाच्या गठायेन आमी संतोष भरीत काळजान अदीक व्हडा भक्तीन तुजी सभा करूंक आनी दिसान दीस तुजो चड आनी चड मोग करूंक आमकां फावो कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद तुमचेर वतूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडोदकार. As we lay aside our own desires, sweep across
cross our hearts with holy fire. Oh, have your way. This is your